तियात्र ज्यांनी सुरुवात केली आणि एक गोष्ट आमच्या तोमाजीन बाब कार्दोदान म्हणिल्लें आसा की तियात्र स्पर्धेच्या माध्यमांतल्यान तियात्र मळावयलें काम खूपच सुटसुटीत जाल्लें आसा. कारण स्पर्धा म्हणटरीच प्रत्येका कडेन स्पर्धा आसता, म्हजें बरो जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी बिंदास्तपणेन खर्चूय खूब आसा हेंवूय म्हाका खबर आसा. कारण तोमाजीन बाबान मराठी नाट्य स्पर्धेचे कला अकादमीचो उल्लेख केलो. कारण त्या नाट्य स्पर्धेक गेली कित्येक वर्सां ह्याच मचेवयल्यान तुमच्या मुखार सादर करणारो ल्हानसो हांव एक कलाकार. आणि म्हणूनच स्पर्धेविशयी आशिल्ली आत्मिकताय, ते स्पर्धेची उंचाय खंय पावपाक जाय. कला अकादमीचे नाव हे संवसारभर आज परजळता. कला अकादमी आणि तियात्र अकादमी यांच्या जोड पालवान आज बरेचसे कार्यक्रम आम्ही घडून हाडटात. पण तातूंतले तातूंत तियात्र हे अशें क्षेत्र जावन आसा जातून आपली बोली भाशा जी आसा त्या भाशेचो प्रसार आम्ही संवसारभर करीत आसात ते फक्त आणि फक्त तियात्रिस्ट. कारण एक गोष्ट आमी लक्षात दवरपाक जाय, ज्या भाशेंतल्यान आमी उलयता, ज्या भाशेन आमी जन्म घेतलो, भाशा म्हणल्यारूच डोळे, जर भाशा जर नाशिल्ली जाल्यार आमी सगळेच मोनेच आसता आशिल्ले. आमच्या मना भितर आशिल्ल्यो उमाळे, मनान भितर आशिल्ले विचार आमी एकामेका कडेन सादपाकूच शकचे नाशिल्ले. म्हणून भाशा ही खूब महत्वाची आसा आणि त्यो बीन ज्या भाशेन आमी जन्म घेतलो ती भाषा संवसारभर पावपाची काम आमी त्या सगळ्या तियात्रिस्टवाल्यांक सलाम करपाक जाय. कारण प्रत्येक कार्यक्रमाक 125 वर्साच्या तियात्राचे एस्टॅब्लिशमेंटाचे नंतर वेगळे वेगळे कार्यक्रमाच्या निमित्ताने सगळ्यांक हांवें आज उपकार केलेले आसात, मानवंदन दिल्लें आसा, तांकां अभिवादन केल्लें आसा. परंतु एक गोष्ट आमी लक्षात दवरपाक जाय, परिवर्तन ह्या तियात्रान कितें हाडलें. परिवर्तन माझ्या मतीन प्रमाणे 2-3 गोष्टी, मागीर तो तियात्र आसूनी, नाटक आसूं किंवा म्युझिक आसूनी, मनशाच्या भितर मनीसपण ह्याच तियात्रान ह्याच नाटकांनी हाडिल्लें आसा हो म्हजो ठाम विश्वास आसा. कारण असे कित्येकशे भुरगे जे ते म्हजे ल्हान वेळाचेर आमी पळयताले, तांची भाशा, तांचो मान दिवपाची जी कला किंवा मान दिवपाचो जो एक विचार जो आसा, ज्या नंतर जे ह्या क्षेत्रान पावल दिले त्यांचे एकंदरीत जगपाचे म्हणजे आयुष्याची जी कलाटणी जी आसा, मांडणी जी आसा ती बदललेली आसा. आणि म्हणूनच आम्ही सदांच म्हणतात की तियात्र आसूनी, नाटक आसूनी, ह्या माध्यमांतल्यान मनीस खूप बदलता. तो बदल ह्या तियात्रिस्टांनी आणि तियात्राच्या माध्यमांतल्यान आमकां आज पळोवपाक मेळिल्लो आसा. मनशाचे मनीसपण आमी आज जागयलेले आसात. जाल्यार मनशाची एकंदरीत एक राक्षसी वृत्ती जी आसा, कोण खंय कितें करता कोणाक दिसता की म्हाका कोण पळयना, पूण तेच तियात्रिस्ट भाव, ते आमचे लेखक जे आशिल्ले, डायरेक्टर जे आशिल्ले, आपल्यो कितें चुको आसा ते चुको दाखोवन दिवपाची काम ह्याच सगळ्या आर्टिस्टांनी केल्ली आसा. आणि त्याचे पलीकडे घडये एखादो तियात्र 125 वर्ष जाली, आम्ही मुखार 200 वर्ष सुद्धा तियात्र त्याचे परी इन्फायनाइट पर्यंत तो उरतलो, तो बंद जावपाक शकना. पूण तातूंतल्यान एक गोष्ट, आम्ही आमची संस्कारमय पिढी घडयतात. ही फक्त तियात्र मुखार व्हरपा खातीर न्ही, स्वतःचो त्यांचो व्यक्तिमत्व विकास घडोवपा खातीर आज तियात्राची, आज नाटकांची नितांत गरज आसा. ते मोठे काम आजच्या घडाचेर कितें जर घडटा आणि त्या तातूंतल्यान जर आमकां आमी पळोवपाक जर मेळटा जाल्यार ते तियात्रांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंतल्यान आपली तल्लक बुद्धी जी आसा, तो टॅक्निक्स जी आसा, जशें आमचे आदरणीय कार्दोज बाबान म्हणिल्लें आसा की बॅकग्राऊंड म्युझिक किंवा लाइटनिंग कॉन्सेप्ट जो आसा पयली, तो ह्या सगळ्या तियात्रांत एक वेगळो एक आयाम दिवन वता.
आणि म्हणूनच जितलो मनशा कडेन एक इनोव्हेटिव्ह आयडिया आसा भितर परत एकदा जन्म घेता आणि ह्योच आयडिया ज्यो आसा त्यो मनशाक स्वताच्या क्षेत्रांत आपले नाव, आपले गांव आणि आपलो एकंदरीत म्हजो हो गोंय जो आसा तो वेगळे मळाचेर व्हरपा खातीर सातत्यान आमकां प्रयत्न करता. आणि म्हणूनच अशे तरेचे उत्सव, अशे तरेची स्पर्धा जावप, तातूंतल्यान आमकां वरायटीज पळोवपाक मेळटल्यो, तातूंतल्यान नवें कितें तरी आमकां पळोवपाक मेळटलें. ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज जो प्रत्येक जो तियात्रिस्ट वालो जो आज काम करता ताचे खातीर हांव शुभेच्छा व्यक्त करतलो. हांव चड कांय उलयनासतना तियात्र म्हणल्यार कितें, कारण तुमी सगळेच त्या क्षेत्रांतले तज्ञ जावन आसात. म्हजे सारकेल्या ल्हान मनशान तें सांगप हें योग्य न्ही, पूण एज अ चेअरमॅन ह्या नात्यान आनी कला आणि संस्कृतीक मंत्री ह्या नात्यान हांव सदांच म्हणिल्लें आसा. गेली 8 वर्सां जालीं ह्या क्षेत्रांत हांव वावर करतां. हांव फक्त कला अकादमीचो चेअरमॅन किंवा मंत्री म्हणूनच काम करना, तर म्हाका कडेन जितलें जमता ते माचयेचेर सुद्दां आज लोकां मुखार म्हजी कला पेश करपाचो हांव प्रयत्न करतां. तातूंत फाटलें कारण इतलेंच आसा. हांव परत परत एक काही गोष्टी सांगता की बरेचशे जाण म्हणटात की आमच्या जाणटेल्यांनी रचिल्लो हो तियात्र किंवा नाटक त्या वेळाचेर आमकां टायम आशिल्लो रे, पूण आतां आमकां टायम ना. अत्यंत चुकीचें विधान जावन आसा. बरेचशे जाण भुरगे आमी पळयतात की म्हाका वेळ ना म्हणून हांव तियात्रांत भाग घेवपाक शकना, म्हाका तालमीक वचपाक मेळना, पूण तेच एखाद्या तालमीच्या जाग्याचेर सांजच्या वेळाचेर आमी खंय तरी उलयतात किंवा गजाली करतात, तो वेळ आमचे कडेन भरपूर आसता. पूण एकूच गोष्ट हांव सांगता, हातूंतल्यान आमी स्वताचें नुकसाण करतात. तें नुकसाण जावपाक जायना, कारण मनीस ह्या माचयेर खंय पावतलो हें केन्ना कोणाक सांगपाक जायना. म्हणून आमची एक जबाबदारी आसा, एक जितलें आमचे कडेन शक्य आसा तितलें आमी उपलब्ध करून दिवपाक जाय. आणि म्हणूनच तियात्र कॉम्पिटिशन आणि स्पर्धे विशीं उलयत आसतना म्हाका दिसता प्रत्येक स्पर्धकांचे विचार कितें आसा, तेंचे म्हणणें कितें आसा ते म्हाका दिसता बरेचशे फावटी हांवें आयकून घेतिल्ले आसात. हांव ते कोणाक घेवन सगळे तियात्रिस्ट जे स्पर्धेक भाग घेतात, अस्पर्धेक ग्रुप कॅटेगरीक भाग घेतात, तांकां हांवें सगळ्यांक मिटींग घेतिल्ली आसा. कितें सुदारणा घडोवपाक जाय, कितें आमकां करपाक जाय हेची चर्चा केले नंतरूच आजची ही स्पर्धा. आणि मुखार सुद्दां हांव तुमकां तेंच सांगपाक सोदतां, यदा कदाचित तुमकां दिसलें बदल घडून हाडपाक जाय, माय कला अकादमी आय एम रेडी फॉर एनी कायंड ऑफ चेंज वॉट यू डिझायर. आणि सेकंड थिंग जे तोमाजीन बाब कार्दोनान म्हणिल्लें आसा की पयले जे 3 तियात्र येता स्पर्धेक तांकां खंय तरी ऑपॉर्च्युनिटी दिवची. म्हाका दिसता म्हज्या आर्ट एंड कल्चराच्या माध्यमांतल्यान तरी आमकां जे वेळाचेर तियात्रांची गरज आसता त्या वेळाचेर आमी पयले 3 तियात्र जे आसात तांकां आमी म्हाजी दितात. हें म्हज्या कार्यकर्तीन तरी घडिल्लें आसात. म्हाका दिसता तियात्र अकादमीच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी बरेचशे कडेन तियात्र दिता आसतना आमी पळयलेले आसात. आणि यदा कदाचित अशें जर कितें जर दिसता जाल्यार डेफिनेटली हांव सदांच सांगता, आमी जे हांगसर आसात ते लोकांचे मागणी जी आसा ती पूर्ण करपा खातीर आसात. आणि घडये तुमकां जर अशें दिसलें जाल्यार डेफिनेटली ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी मुखार व्हरपा खातीर सुद्दां आमी प्रयत्न करतलो. आणि तेजे खातीर तुमच्या सगळ्यांचो आधार, तेजे खातीर तुमच्या सगळ्यांचो तेंको अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आणि ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजचो 50 वर्सांचो आमचे तियात्र जी स्पर्धा जी आसा ती हेजे पेक्षा मोठी यशस्वी जावची. आणि हेजें कोणा कडेन जर आसा हें तुमच्या हातान आसा. जितले तुमी हातून समरस जातले तेन्नाच आमचो तियात्र हो आनीक मुखार वयर पडलो, ताका एक उंचाय गाठतली. आणि ही उंचाय गाठची अशी हांव तुमच्या सगळ्या कडेन मागतां. देवा लागीं मागता की तुमकां सगळ्यांक बरे तरेचें आरोग्यानी आयुश्य प्राप्त करून दिवचें, असोच मोग, असोच तेंको. आणि आमी सगळेच एकठांय जावन हो तियात्र मळ आसा तें बरें संवसारभर आनी मुखार नेटान व्हरोया. आणि तुमी सगळे आयले, थांबले त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करतलो. आणि तुमकां सगळ्यांक हांव दिनवास दिवन परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा.